मोजा तू खुंयच्या देवाक मान देवाक कित्याक पडला देवाक सोडून तू गोवाक पासून मान देवाक कित्याक पडला मेलोडी घालून तेकाच लागून तुम्हाला तू म्हणटालो जाल्यार लोक वाडटालो हांवें म्हणला म्हण आसलो तू तुज्या म्हणून तेका लागून हांव तुका सांगता हांव रिपीट येयलो म्हणून सेम म्हणिना कित्याक हांव दुसरें म्हणटा आनी एक हाडला ऑडिशी सान गोंयाचेर पप्पू म्हणना दुसरें म्हणया पळय सिक्स आयका अरे वा बाबा वा साण पाल्याच्या दोतोरा आतां सान गोंय शास्ती गोंयचो नांव लोकांक तूं म्हणटयता झाड पाल्याच्या दोतोरा अरे काँग्रेसी पाय मारून आमकां निवडून आमी काडले आनी इलेक्शना वेळार गोंयांत गोंयाचो फौजगे ओडले आनी आपल्या मनशांक लागले आनी आमकां रेटू सोयले आनी क्रिस्तांवाचेर चोडले चर्चिला आनी मिटींग ताणें